काल 28 तारखेर आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की रातचें की Verna industrial estate, plot number 98, Milagros Aqua Private Limited ह्या वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीक ऑनलायन कॉल सेंटरची चलता म्हणून मेळना फुडें पीआय आमचो वेर्नाचो आनंद शिरोडकर तेजी टीम घेवन सगळी तो गेलो, स्पॉटार गेलो. तेणें पळयलें आनी तेन्ना कळ्ळें की थिंगा कॉल सेंटर चालू आसा म्हणून. कॉल सेंटर चालू आसतना तेणें सगळी पळयलें थिंगा आनी कळ्ळें की हें कॉल सेंटर चड चालू आसा. हें सगळें ते आसा ते यूएस पळय कोण हें आसा, रेजिडन्स नॅशनल आहा, तांकां ते सांगताले की आमी यूएस बँकेचे ऑफिशियल्स म्हणून तेंचे कडच्यान पयशे तांकां चीट करताले. त्या प्रमाणे मागीर तेणी सगळें हें केलें. तेन्ना आमकां सगळें चॅक हें करतलेच ताका सांपडलें की टोटल 26 जाण लोक आसले. तांकां ताब्यात घेतले. तेंचे 145 लॅपटॉप आसले आनी 45 मोबायल फोन आसले. इतले तेणी ताब्यात घेतले आनी आमी तांकां हाडून सगळे पंचनामे म्हणजे करून तेणें आनी आमी तेंचेर IT एक्टा अंडर आनी जेन्ना बीएनएसाचे सेक्शन लागता त्या प्रमाणे आमी तेंचेर ऑफेन्स रजिस्टर केलें. आनी ते अशेंच आनी तेंचेर तेंचे कडेन कॅश मेळ्ळें. तेका 2,75,000 कॅश आसले तेंचे कडेन थिंगा स्पॉटार, तेय मेळ्ळे. आनी total worth rupees almost 55 lakhs, more than 55 लॅक्साचे worth आमी टोटल आमी लॅपटॉप, कॅश, मोबायल सगळें सगळें धरून आमी 55 लॅक्सांचे आमी सिजर केल्लो आसा. आनी हें सगळें आम SP Gurudas Kadam, SDPO Vasco हेज्या लिडरशिपा अंडर केलें. आनी आमी तांकां कोर्टां मुखार प्रोड्यूस करून आमी 2 दीस रिमांड घेयल्लो आसा. आनी आमी मुखाल्लें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा की हेजी फाटल्यान कोण आसा, हें इंटरनॅशनल रॅकेट ऑर आनी कोण इनवॉल्व आसा, लोकल कोण इनवॉल्व आसा, सगळें आमी खबर काडपाक की आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आनी आमी 2 दीस रिमांडाचेर आमी तांकां इंट्रोगेट करपाचें आमकां काम चालू आसा. आसा कोणाकच कितेंय जर तूं पळय, कोणीय तरी तूं एक तुका मॅसेज येता की जावं तुका तुगे बँक अकावंट अपडेट करपा जाय वा जावं कितें केवायसी दिवपा जाय आनी कितें दिवपा जाय अशें फोन येता. तेमी लोकांनी अशी तेंचे मॅसेज येयली जाल्यार पयलीं आपल्या लोकल ब्रँच आसा ते तेका तेमी विचारचें, जावं फोन करून लोकल ब्रँची वचोन विचारचें, जाल्यार फोन करून विचारचें आनी वेरीफाय जातरीच बँकींग करचें. केन्नाच अशें करून कोणें फोन करून केन्ना बँक ऑलरेडी सगळें मॅसेज धाडटा सगळ्यांक की कोण फोन करून सांगना म्हूण की हे सगळें करता ते फ्रॉड आसता. वेरीफाय केली शिवाय कसलेंच नाका आसलेली तांकां लिंक ऑर ओटीपी कितें दिवपा जायना. आनी दिलें जाल्यार ते अशें फ्रॉड आसूंक शकता, पूण दिवची न्हू. जो पर्यंत तुका कितें तरी प्रॉब्लेम आसा जाल्यार लोकल ब्रँची वचोन, लोकल हितून वचोन खबर काडची. वचों मेळना जाल्यार फोनाचेर विचारचें आनी हेतूंतल्यान सावध रावचें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.